भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देण म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळच्या वेळा देवाचे उतर आमकां म्हणटा आयजाय चॅप्टर 40 वर्स 11. एका गवळ्या भशेन तो आपल्या हिंडांक सरयता. आपल्या हातांनी तो शेळयांक एकठांय करता. आपल्या हार्दा लागीं धरून तांकां तो व्हरता आनी दूद दितल्या बकऱ्यांक जागृतायेन चलोवन व्हरता. जागृतायेन चलोवन व्हरता. पळय आमच्या मगचनो ह्या आयताराच्या दिसा देवाचे उतार आमकां म्हणटा की जागृतायेन तो चलोवन व्हरता. आज आमचो देव आज आमकां जण एकल्यान जागृतायेन चलोवन व्हरता. कित्याक तो हर एक दिसा ताची नदर लावन ताची दिश्ट आमचेर लावन हर एक वेळा ताच्या भुरग्यांक तो राखून व्हरता आनी सांबाळ व्हरता. त्या खातीर आज देवाचे उतर आमकां म्हणटा की एक गवळ्या भशेन तो आपल्या हिंडाक सरयता. एक गवळ्या भशेन आपल्या हिंडाक सरयता. ह्या सकाळच्या वेळा आमकां सरयतलो, आमकां राखतलो, आमकां सांबाळटलो सडबंदाळ जेजू आमच्या सांगात आसा. ह्या वेळा ताका आमी अर्घा दिवया. एकडी भर आमची जिबी ताच्या हातांत समर्पण दिवया. ह्या गायनान भाग घेवन त्या जेजूक आमी अर्घा दिवया आनी स्तुती करया. Cristasu mukto korso tu atakso Visrum kona zaito mitne naslolo Cristasu mukto Cristasu mukto korso tu atakso Visrum kona zaito mitne Cristasu mukto Kaunitaun kursa purya moktane kelo Mogaso samskar tane moganam kadilo Cristasu mukto Sumikitlo udar Sumikitlo udar काकुर्तीचे भंडार सर्वांग दिता बसुंग सदा ताया रक्ताचे झरी वारयल्यो ताणे कुर्सा आमचे पासून दिसराक मागता तो सर्गा Cristasu mukto
कसो तो वाटापसो विसरूंक कोणाक विसरूंक जायतो कोणाक जायतो मीत नासलो मीत नासलो क्रिस्ताचो मुक्तो ह्या सकाळच्या वेळार समेच्या मग अनुभव करून हांगा असले दोन टेस्टमनी आयकवया ताका आमी अर्घा दिवया ताका आमी दिनवासया. प्रेज द लॉर्ड. हांव क्रिस्टीन डिमेल्लो मिरा रोड तावन म्हजी आनी म्हजे मिशेल डिसोजाची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. म्हजी नीस मिशेल ज्युवेलिन डायबिटीज सफरिंग फ्रॉम रेटिनोपॅथी ड्यू टू अनकंट्रोल्ड शुगर. ह्या वरवीं ताच्या दोळ्यान ब्लिडींग सुरू जाल्ल्यान ऑपरेशन करिचें पडलें पूण दिश्ट फाटीं येवंक ना. तशेंच थोड्या दिसांनी दुसऱ्या दोळ्यांत ब्लिडींग सुरू जाल्ल्यान ताचें ऑपरेशन केलें आनी हाची दिश्ट फाटीं येवंक ना. ह्या वेळार हांवें डिवायन रेट्रीट सेंटर मेंबराक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें ताचे खातीर मागोवंक आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर जेरमाया 17:14 रिपीट करून सांगलें. हें आमी सदांच रिपीट करनासल्या. थोड्याच दिसांनी एका दोळ्याची दिश्ट ताका फाटीं आयिल्ली आनी आतां व्हडा अक्षरां वाचूंक शकता. म्हजी डायबिटीज आय जाल्ल्यान दाव्या कानांत इन्फेक्शन जावन होल जाल्लें. हांव ENT दाक्तरासाचेर गेल्ल्या वेळार चॅकअप करून ऑपरेशन करिचें नंतर परत इन्फेक्शन जावंक साद आसा म्हूण दाक्तरान सांगलें. हांव 3 ENT दाक्तरासाचेर गेल्लें ओपिनियन घेवंक आनी सेम कारण दिलें. सदांच 3 वरांच्या आराधनाचेर हांव भाग घेतली. हांवें प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें म्हजे खातीर मागोवंक आनी म्हाका देवाचें उतर दिलें. हें उतर रिपीट करनासलें. डिसेंबरांत हांव परत्याक ENT दाक्तरासाचेर चॅकअपाक गेल्ल्या वेळार दाक्तरान चॅक करून तुजो कानाचो होल बारीक ल्हान जाला आनी परिपूर्ण बंद जातलो म्हूण कळीत केलें. हांव काळजां धांवन अर्घां दिता धन्या देवाक आनी देवाच्या विस्नार आशिर्वादां मागतां डिवायन मर्सी रेट्रीट सेंटर मेंबर्साचेर. अर्घ आनी ओगळाप तुका सोम्या जेजू, आराधना आनी महिमा तुका. Praise the Lord. I am Priscilla Pinto from Naigaon. I want to give a testimony at the request of my 82 years old mother, Cecilia Montero, who last week was alone at home around 3 a.m. when she had unbearable pain with cramps in both her legs, unable to balance herself and scared of falling. Believing in Psalm 130, verse 1, she cried loudly from the depths of her heart, saying, Jesu maka sambal, maka sosung zaina, maka nivar. The pain left her, and till today she is good. She thanks the Lord for such a miraculous relief. She is grateful to Brother Prakash for teaching us to read the Bible, trust and repeat God's word, which is indeed living and active. She prays for the good health and abundant blessings upon the entire team for reaching out to all of us with God's merciful love and light. She also thanks God for keeping her safe in the COVID times according to His word in Psalm 91 verse 7. Arga, oglap, stuti, aradan, vandan tuka, Bapa, Puta, Spirit, Amen. पांच बासोनी ह्या वेळार आमी जण एकली सांगात म्हणून म्हणया. आयजाया चॅप्टर 30 वर्स 18. पण सर्वेस्पर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा. तुमची काकूळ करूंक तो उरता. कित्याक सर्वेस्पर न्यायानितीचो देव ताचेर भरवंसो दवरता ती सुभागी. एक्सोडस चॅप्टर 34 वर्स 6. सर्वेस्पर ताच्या मुखार उतरून गेलो आनी उद्गारलो, सर्वेस्पर दयाळ आनी काकूळदार देव, रागार जावन सवकास मोगान आनी विश्वासान भरलेलो. डेट्रोनॉमी चॅप्टर 7 वर्स 9. तर सर्वेस्पर तुजो देव खरोच देव म्हणून वळखून घे. तो विश्वासी देव, ताचो मोग करतल्यांक आनी ताचे उपदेश पाळटल्यांक तांच्या 1000 पिळग्या पर्यंत आपलो थीर मोग दाखयता आनी आपलो सल्लो सांबाळटा. साम चॅप्टर 86 वर्स 15. पूण तूं सोम्या दयाळ आनी काकुळीचो देव, तूं सस्नीक मोगान आनी विश्वासीपणान भरलेलो. डेट्रोनॉमी चॅप्टर 4 वर्स 31. कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव काकुळीचो देव, तो तुमकां सांडचो ना वा तुमचो नाश करचो ना, वा ताणें तुमच्या पुर्वजां कडेन सपूत घेवन केल्लो सल्लो विसरचो ना. म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक देवा अर्घ दिता आसतना हांगा असली दोन टेस्टिमनी आयकवया, ताका आमी स्तुती करया.
Ergan tuka asumia Jesu, oglap tuka asumia Jesu, मेहमान तुका asumia Jesu, हांव ग्रेसी कुडियेल उलयतां. म्हज्या बहिणीच्या पुताक सुमार 5 वर्सां तो काम नातलें. गेले त्या मार्चांत म्हज्या मामयेन ब्रदर प्रकाशाचें पेटिशन म्हाका दिलें. ब्रदर प्रकाशाचें मागणें म्हाका दिलें. हांवें तें वाचलें, म्हाका बरें लागलें आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड सॅम 121 तसंच इजाया 42-43 दिलें म्हाका. तें हांवें परतून रिपीट केलें. स्तुती मेळूं ना तरी जाल्यार देवाचेर भरोसो सोडून हांवें परतून ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. ताणें परतून म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें बरें करून हांवें ताच्या आवयन आमच्या कुटुंबाच्यान सगळ्यांनी मागलें. ऑक्टोबराच्या 2 तारखेर ताका इंटरव्यू आयली. त्या इंटरव्यून तो पास जालो. ऑक्टोबराच्या 12 तारखेर तो कामाक लागलो. येदे व्हडले उपकार केल्ल्या धन्या देवाक हांव म्हज्या काळजांत अर्गां दितां. अर्गां तुका सुमया जेजू, ओगळाप तुका सुमया जेजू. ब्रदर प्रकाशाक, ताच्या टिमाक, तशेंच ताच्या कुटुंबाक आनी ते विनवणेच्या सर्व ताच्या जाणांक, तशेंच ह्या जगाक म्हज्या काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हाका हो उपकार फावो केल्ल्या म्हज्या धन्या देवाक अर्गां तुका सुमया जेजू, ओगळाप तुका सुमया जेजू, महिमा तुका. हांव आयरेन मंगळूरतान उलयतां. म्हज्या धुवेक पोस्ट कोवीड जावन दांबो बांदूंक सुरू जालो. ताका आस्पत्रेक व्हरून ICUन दाखल केलें. ताचें ऑक्सिजन लेवल 90 वरनी सकयल आसलें. कंडिशन क्रिटिकल आसलें. आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी आमकां कीर्तन 122 दिलें. तें आमी भावार्थान रिपीट करनासलें हांव. 3 दिसांनी ताजें ऑक्सिजन लेवल 95 वयर आयलें आनी ताका वॉर्डाक शिफ्ट केलें. 1 हप्त्यान तें बरें जावन घरा आयलें. येदें व्हडा जाप केल्ल्या धन्या देवाक अर्गां दितां. थँक्यू जेजस, प्रेज यू जेजस, एडोर यू जेजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ह्या सकाळच्या वेळार म्हज्या मोगाचेर मोठवणी आळा की आज रोमन चॅप्टर 10 वर्स 8 to 13. पवित्र पुस्तक म्हणटा देवाचे उतार तुजे लागीं आसा, तुज्या वोंटार आसा आनी तुज्या काळजांत आसा आनी हेच आमी परगट करता ते उद्धार. आज आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत, आमच्या वोंटांत ते जेजूचे उतार वाळोवंक जाय. आतां नवी वळी पळय आमी हर एका फावटी आमी उतार केदार वाचता. आज संपूर्ण त्या उतराचो अर्थ आमी समजून घेवंक जाय. पळया, जेजूस सुमी म्हणून तुज्या वोंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हण तुज्या काळजांत तूं सत मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. तुका सडवण मेळटली. तुका सडवण मेळटली. आयताराच्या दिसा म्हज्या मोगाचेर आमी उसार जेजूस सुमी म्हण म्हज्या वोंटान परगट उसारचे. कित्याक म्हळ्यार जायते फावटी आमकां म्हणटात कित्याक तुवें जिवितान अशें जालां, कित्याक अशें जालां, कितें प्रॉब्लम्स आयला, कोणें केला गी आनी कितें. आज म्हणूंक जाय आमी जेजूस सोमी, तोच म्हजो सडवंदार, तोच म्हाका राखतलो, तोच म्हाका सांबाळटलो, तोच म्हज्या आदाराक येता, तोच म्हाका सांबाळटे आसा, तोच म्हजो सडवंदार. ताजे शिवाय दुसरो देवच म्हाका ना. आज पिडेच्या वेळार म्हणूंक जाय जेजू म्हाका राखता. हर एका वेळार परच्या दिसा म्हज्या मोगाचेर हांव तुमकां घडीत तुमच्या मुखार हांव दवरता. कित्याक म्हळ्यार डॉक्टरान म्हळें की तिका एक गांठ आयिल्ली सुमार दिसा पयलीं घडली गजाल. आनी गांठ आयिल्ल्या वेळार आनी तिका कितें करचें म्हणून डॉक्टरान सांगलें डावट जाल्यार तुका 15 days वखद दिता आनी पळय ताच्या मागीर येवन पळय गांठ उणी जायना जाल्यार ऑपरेशन करचें पडटा आनी टेस्टाक धाडचें पडटा. आनी हेणें हर एक दनपारच्या 3 to 4 आराधनांत दिम्येर पडोवन पवित्र सक्रामंताले तिणें मागूंक सुरू केलें. दुसरो आनीक तिजो भावार्थ पळया, तिणें हर एक टॅबलेट्स आराधनाच्या वेळार तिजे एक भावार्थ जेजू मुखार दवरले. सुमया, डॉक्टरान ही टॅबलेट्स दिल्यात म्हाका. आज तुज्या नांवांनी घेता आसतना वखद म्हूण घेना, तुज्या रक्तान म्हाका सुटका मेळटा. ह्या टॅबलेट तुजी कृपा देवय आनी तुवेंच म्हाका बरें करीचें. आनी हर एक आराधनाच्या वेळार हात दवरताली आनी जेजूच्या नांवान ती मागताली. म्हज्या मोगाचेर 2, 3, 4 दीस गेले. 8व्या दिसा पळयत आसतना तिची गांठ मोव जाला, कंप्लिटली उणी जावन आसली, कंप्लिटली उणी ल्हानशी कितें आसली. 15 दिसा उपरांत डॉक्टरा कडेन गेली ती. डॉक्टर म्हणलो कांयच प्रॉब्लेम ना, 1 म्हयनो म्हणजे टॅबलेट्स घे, हे कंप्लिटली ते पिगळोवन वेताले, कांयच ना. कंप्लिटली म्हणजे मेदुली गांठ आसली तिची, ती म्हणा लागली की कंप्लिटली उदक जावन ल्हान आसा ब्रदर.
आणि डॉक्टर म्हणून हित्ते टॅबलेट कंटिन्यू केली. तिने हित्ते टॅबलेट कंटिन्यू केली. ती म्हणाली जेजून म्हाका आपडला, जेजून म्हाका गुण केला. कित्याक एवरी डे आफ्टरनून ती टॅबलेट्स दवरून हांव जेजू मुखार मागताली. मागीर मागणें जावता आराधना टीव्ही मुखार ते टॅबलेट्स लायताली आनी हांव सकाळी दनपरां सांजे डॉक्टरान सांगल्या प्रमाणे ती टॅबलेट्स हांव घेताली. आनी पळय आमच्या विस्वास भावार्थ दिसो, तिच्या भावार्थद्वारे ती बरें जावंक सुरू जाली. परतून वर्स 10 कित्याक काळजाच्या भावार्थाद्वारे काळजाच्या भावार्थाद्वारे तुका देवाचे नीतिवंतपण तोंडाचे उच्चारण्याद्वारे तारण तुका लाभता. भावार्थाद्वारे भावार्थान तिने म्हळें सोम्या हे टॅबलेट्स डॉक्टरान दिला, तुझे भाग्यवंत अमोलीक रगत हे टॅबलेटचे शिवरे. ही गांडोरा डाऊट म्हणला म्हाका विश्वास आसा कित्याक हांव उसारता तोंच सोमी तुवें बरें केलें आनी करते आनी करत आसाय. म्हाका ही खात्री आसा. त्या खातीर पळय हांगा म्हणटा की जॉन चॅप्टर 6 वर्स 68 to 69 एक घडी पळय त्या सुवातेर. कित्याक म्हळ्यार आपूर बायन त्या सुवातेर म्हणटा की पेद्रू सिमोन पेद्रून ताका जाप दिली. पेद्रून ताका जाप दिवन म्हळें सोम्या आमी कोणासरशी वचू. कित्याक जाफरे भयणी सांगला आमी कोणासरशी वचू. डॉक्टर म्हणला 15 दिसान ये अगं घांटी लिवणी जायना जाल्यार ऑपरेशन करचें पडटलें आनी छक्का पागदाडीचे. डाऊट म्हणजे मग न्हू आयचे तारखेर तुमी पळयता जाफरो कित्याक म्हण आमच्या लय कॅन्सराची इतली नांव इतलो लोक कश्टता, इतलो रट्टे आसा, दुखा गळोन आसा. आयच्या तारखेर आमी पळय सारकें पळयल्यार 10 एकलांक कॅन्सर आसा गी म्हणून. कित्याक म्हळ्यार तितलो लोक आज दुख्खांनी रडोन आसा. लास्ट स्टेजीर आसता बाबणे सोसूंक जायना, वळवळतात ती म्हज्या मगाचे न्हू. आज आमी मागूंक जाय. आमकां देवान बरी भलायकी दिला. ह्या भलायकेक देवाक अर्घा दिया. हे भलायकेन आमी दुसऱ्यांचे राग मोसोर द्वेश एकांचे वायट कर सकयल घरची कामां करची नाका. कित्याक म्हळ्यार आमकां भलायकी दिली देवान एक देणें. आज कितले लोकांची लास्ट स्टेजीर आसा वळवळटात त्या काकूदारा देवाक अर्घा दिया. आज आमकां तसल्या मारेकार पिडेतून देवान राखला आनी तांकांय देव राखूं दी, काकूत करून दी म्हणून मागा एकामेका खातीर माग्या. आमी सगळ्या संवसाराक मागची गरज जावन आसा. कित्याक तितलो लोक वळवळते आसा. आमी पळयला जाफरो लोक भायर भोंवता, थोडो लोक आमी हॅप्पी आसा. जाफरो विंगड समस्यान आसा. आज त्या खातीर म्हज्या मगच्यान पळया ह्या भावार्थ्या भयणीच्या भावार्थाद्वारे तिणें सुटका अनुभव केली. वर्स 11 पवित्र पुस्तकच म्हणटा ताका सत म्हणटलो कोणच लचे पडचो ना. तशेंच जाल्यार जुदे आनी हेर लोक म्हणलो कसलोच भेद ना. कित्याक समेस्तांचो सर्वेस्पर तोच आनी आपणाक उलो मारतल्यांक सक्तांक तो येतेश्ट मापान दितलो. तो केदी सोण घालचो ना. त्या खातीर सिमांव पेद्रू म्हणटा की म्हाका खात्री आसा तूं देवाचो पूत. आमकां खात्री आसा. आज म्हज्या मगचे न्हू आमी त्या जेजू आराधन करता, त्या जेजू स्तुती करता, त्या जेजू वाकणटा, ताचे उतार आयकता जाल्यार आमी म्हणूंक जाय सोम्या तूं जिव्या देवाचो पूत, म्हजो गुण करणार, म्हाका बक्षितलो, म्हाका स्विकार करतलो, म्हज्या जिवितांत अद्भुताने अजाप करतलो, सडवंदार म्हण म्हाका खात्री आसूंक जाय. आमकां उठराचें दिता येना गी वयना गी न्ही, आमकां खात्री आसूंक जाय. आमचो भावार्थ जेजूच्या मोगा लागीं एक जावन आसूंक जाय. ताणें केला तो करता आनी करत आसा. ह्या भयणीन 15 दिसां भितर 8 दिसां भितर सगळी गांठ मुची दिशी जावन गेली तिची. ती म्हणटा आनी उदक एकदम मोव जावन गेली. म्हज्या मोगाचे न्हू खात्री आसूंक जाय आमकां. मागता जाल्यार म्हाका खात्री जेजू करतलोच. तिणें डॉक्टराचे बंद करून म्हजे कडेन विचारलें वच डॉक्टरले कांय प्रॉब्लेम्स ना, भावार्थी घट दवर. म्हज्या मोगाचे भावार्थ घट जावंक जाय. पळय म्हज्या मोगाचे तिणें अद्भुत अनुभव करून घेतले. आमच्या जिवितान दिसान दीस जे सकत पदवी कृपा आमी अनुभव करया. तोच जेजू आमकां राखून व्हरतलो आनी सांबाळून व्हरतलो. परतून पळय एक्ट्स ऑफ अपोस्टल्स चॅप्टर 4 वर्स 12 चक्रात्यान 12 वेळी म्हणटा कित्याक आमकां सडवून दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशान दिल्लें सुना. एकच नांव सुटकेचे, सडवणेचे, बाचावेचे, कृपेचे, आशिर्वादाचे आज आमकां उदरगतीन पावचे. तें नांव जावन आसा जेजूचें जावन आसा. तें नांव जावन आसा जेजूचें जावन आसा. भुरग्यांक आज खंयच्या सुद्दां पावयचे की उदरगती पावयचे की आज तें नांव जावन आसा जेजूचें.
हालेलुया Hallelujah. एवरी डे त्यांना उसारया एवरी डे त्या उसारया कितले युवा जाणांच्या तोंडान म्हणजे कितले टेस्टिमनी ताणी म्हाका शेअर केले टेस्टिमनी म्हाका बिलीव करूंक जायना आज तांकां देवाचे तर मेळ्ळ्यात वरी कितले भावार्थान ती घट जाला कितले युथ म्हाका रातचे कॉल करता कॉन्टॅक्टर आसात म्हणजे हांव कितले शेअर करता अपूर्वायन ब्रदर म्हाका फ्लायट चुकोवन वयचेर आसले हांवें मागलें आनी म्हाका मेळ्ळें देवाचे तूं उसारलें म्हजे फ्लायट टायम ते डिले जाले आनी ते फ्लायट एक अपूर्वचो भुरगो तो म्हणटालो म्हाका शेअर कर ब्रदर हांव एका आर्मीक जॉईन जावंक हे करताचे टेस्टमनी आसा जॉईन जावंक हांव त्या आर्मीच्या इंटरव्यूक येता आसतना म्हजे फ्लायट गेलेच म्हूण चिंतलें आनी कोणाक तो हांवें मागणें केलें ब्रदर मागलें आनी म्हजे फ्लायट ते डिले जाले म्हाका ते फ्लायट मेळ्ळे हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. आवडटान आमी थीर रावया तस जेजू आम्हा सर्वांक आमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेन आमकां भरतलो आमचो हात आमच्या काळजात दवरया आयचो दीस आमचो आशिर्वाद वचून बेसा वचून मोगाळा जेजू आयचो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पण दिता जेजू आज आमचो भावार्थ घट कर जेजू तशेंच आज तुज्या लागीं आमी परतून मागता म्हजे जेजू आज कितलो हॉस्पिटलांत एडमीट जालात एडमीट जावंक आसात आयसीयूंत आसा वेंटिलेटर आसा मरणाच्या तणी आसा लास्ट स्टेजीर आसात कोणाचें ऑपरेशन आसा आज भुरग्यांक किंवा एग्जाम आसा आज आमची भुरगीं अस्कात जालात आज पैणार वेचेर आसात कोणी आज प्रत्येकांचे खंयचे समस्यान आसात जण एकलो राख आनी सांबाळ तुज्या आत्म्यान भर तुज्या कृपेन भर दैवीक शक्तीन भर तुज्या अमोलीक रक्तान जण एकलो आमकां नितळ कर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेनो ह्याच मंगळारा प्रत्येक तर 8, 9, 10 सेंट जूड चर्च झेरीमेरी थंय आमचे सांजेर 7 वरां मीस 7:30 वरार अर्गा वखाणी आनी पेकोणीचे मागणे आराधन आसा 8, 9, 10 3 दीस बॉम्बे त्या सायडीर कोणाकी तुमकां येवंक जाय जाल्यार तुमी त्या सुवातेर येवेत जण एकल्याक आशिर्वाद दीस तुमकां जेजू फाव करून दी परत 4 टेस्टिमनीज आयकुया आमेन Praise the Lord, Hallelujah. मुझे नाव डेविड हांव कुवेटांतल्यान उलयतां हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां देवान म्हजे थंय केल्ल्या वर्त्या अजापा खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां जानेवारीच्या 17 तारखेर म्हाका ताप आयिल्लो टेस्ट करतना कोवीड पॉझिटिव्ह म्हणून कळोवन आयलें हांवें वखदां घेतलीं आनी 7 दिसांनी परतून टेस्ट करतना पॉझिटिव्ह म्हणून आयलो हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें ब्रदर प्रकाशान म्हाका लूक 8:43-44 कीर्तन 33:18-19 बायबलाची उतरां रिपीट करूंक सांगलें आनी मागता म्हणून बसयलें हांव बायबलाची उतरां रिपीट करीत रावलो आनी 3 दिसांनी परतून टेस्ट करतना रिपोर्ट नेगेटिव्ह म्हणून आयलो म्हजे थंय देवान केल्ल्या वर्त्या अजापा खातीर हांव धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्गां दितां अर्गां तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या देवाच्या उतराची गुंडायतान आमकां वळख करून दिवच्या आनी आम्हा सर्वां प्रसोत दीस रात कळनासतना मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक देवाची दाराळ आशिर्वादां हांव मागतां प्राइज द लॉर्ड प्राइज यू जीजस लव यू जीजस हालेलुया हालेलुया हांव विलियम्स म्हज्या जिवितांत देवान केल्ल्या आश्चर्यां खातीर ही साक्ष दिवंक आशेतां म्हज्या जिवितांत जॉब म्हणलें फिक्स नातलें परत परत कारणंतर जावन चेंज करूंक पडटलें ह्या खातीर हांवें डिवायन कोंकणी रिट्रीट मंदिराक पेटिशन धाडलें म्हाका देवाचें उतर इजाया 45:2-3 रिपीट करूंक दिलें हांव हें सदां रिपीट करनासलो थोडे दिसा उपरांत म्हज्या सॅलरींत इन्क्रिमेंट जालें आनी तशेंच देव म्हजें हें काम सांबाळून व्हरतलो म्हूण हांव विश्वास दवरतां अर्गां जेजू वगळाप जेजू महिमा जेजू आनी म्हज्या पसत मागल्ल्या डिवायन कोंकणी रिट्रीट मंदिराच्या सर टिमाक देवाचें भरपूर आशिर्वाद मागतां थँक्यू जीसस हांव लिल्ली पिंटो मडेंत्यार हांव म्हज्या नातीची टेस्टमनी दिवंक खुशी व्हरतां 23 तारखेर आयतारा ताका फिट्स बरें जालें 11:30 तावन 2 वरां म्हणसर तें कमतलें आमी ब्रदर प्रकाशाक सांगलें ताणें फोनार मागलें आनी 21 वाचूंक सांगलें आनी म्हजें नात बरें जालें जेजूक हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशा आनी ताच्या टिमाक बरें देव बरें करूं म्हणटा आनी भरपूर आशिर्वादांनी देव तांकां बरो म्हणून मागता हालेलुया हालेलुया हालेलुया
First of all, I would like to thank the Almighty God to shower His blessings on my family. I'm from Mumbai. Wanted to give the testimony of my husband. My husband was working in the airline since 13 years, and the airline company got shut down in 2019 April. And he had applied job in the cruise line, and he was supposed to join the work on cruise in 2020 July. But due to pandemic, his contract got delayed, and we were in the tense situation. I gave my petition to Brother Prakash, and he gave me the word of God, and I started repeating the Bible course. By God's grace, he joined the work on cruise in 2021 December. I and my family want to praise God for His wonderful miracle that He has done. Thank you, Brother Prakash and team. Thank you, Jesus. Praise the Lord.